बाटा रूप बुझुरी वातावरण बघून हल्का तू टाइम दिले काय बाटा दी बनायला सुशांत तू हांगसो येयल्लो अरे सांगपा म्हणल्यार कितें जालें खबर आसा हे जे तू पेवर्स पळयता हे ते आमच्यान जे पेवर्स आसा हे 8 दीस ना 10 दीस पयलीं आमी जेन्ना येयल्ले पयलो पावस पडलेलो हे सगळे काडून उडयलेले हो जो कंपाऊंड बांदपाक लागून हे पेवर्स काडले आनी अशें उडयले आतां सांगपा म्हळ्यार हो जो रस्तो आसा न्हू हो कॉलेजी भुरग्यांक वचपा रस्तो हांव 20 वर्सां जेन्ना पयलीं हांगा कॉलेजी वयतालो तेन्ना आमी हांगसरल्यान जाताले कितें हो बस स्टँडाचो लागीं तो हो मेन भुरगीं जी पासार जाता ही हांगसरल्यानच जाता तेजी परस जे शाळा आसा हे आमचे लोकल लोक त्या भुरग्यांक हाडूं वयता आतां प्रॉब्लम जालो कितें तो सांग तुमकां सांगपा म्हणल्यार आमी येवप हांगा येयलो ही कॉन्ट्रॅक्टर हांगसरल्यान धांवन वयता एक बायल आहा ती धांवन वयता सुपरवायझर आहा ती धांवन वयता उलोवप कोणा कडेन अशें कित्याक म्हणून ते अरे तोय म्हणल्यार ते कितें जालें खबर ना तुका आमी जेन्ना हे ग्राउंडा लागून जेन्ना ही माती जेन्ना हांगा मॅनिप्युलेट जाल्ली ही माती जेन्ना दुसरी घातलेली खंयची हाडून जाल्ली हांगचो आमदार येवन हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें इन्स्पेक्शन करून हे भेसळगिरी जालें पळय हेजेर त्याने आपलें इन्स्पेक्शन करून आमचो रिपोर्ट सगळें कितें माती गोबर त्याने केल्लो तेका लागून आमी लोकल कोण येयल्या ती पळोवन वयता सगळीं आज तितले लोक कोण रावना हांगा सुपरवायझर रावना की कोण मडगांवची कोण आहा ती जायना मागीर आमी फायनली कितें केलें हांगा जी जिमान एकली जिम अटेंडंट म्हण एकली बायल आसा तिचे कडेन रोखडेंच दवरलो बाबा तूं त्या कॉन्ट्रॅक्टरा ना सुपरवायझरा येवन सांग की हे त्या भुरग्यांक त्रास जाता हे तुमी करा नाजाल्यार आमी कुडचड्याम फ्रंट म्हण एक जो केला आमचो जो इनिशिएटीव घेतला तेजे अंडर आमी भुरग्यां हाडटले आनी आमी हे पेवर्स आसा पळय हे आमी घालतले आमची भुरगीं घेवन हे आमी तांकां पयर शिटकावणी दिवन गेले कन्सोल्याच्यान आतां प्रॉब्लम कितें आतां सांगपा म्हणल्यार फाटलो बुधवार आनी हो बुधवार काल येयल्ले आमी बरी गोष्ट म्हणल्यार कितें तेंच्यांनी आपले लेबर घालून हे सगळे सारखे केला तुमी पळोवपाक शकता सो तुमचे हात जोडून तुमकां नमस्कार देव बरें करूं आनी तुमी इशेंच काम करीत रावा पूण कितें जे रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटी आसा पळय ते कोणी लोकल येता कोणी येता तुमी उत्तर दिवपाक जाय इतलेंच म्हाजें सांगपाचें आनी हाजे बद्दल हे केल्ल्या बद्दल तुमचे खरेंच आभार मानता विशाल हेजेर तूं कितें उलोवपाक सोदता पयसो हाचेर न्हू ह्या जाग्यार फाटल्या दिसांन येयल्ले सुशांत बाब तसो दत्तराज बाब दोगांनी येयल्ले आनी ते सावन येयल्लो त्या टायमार कंप्लिटली वाट नासली ह्या जाग्यार चोवपाक जाल्यार 1:30 जाली जाल्यार हिंगा सगळीं स्कुलाची आनी कॉलेजीची भुरगीं आसार पासार जाताय दंपरा वयल्या वचपाची तशींच सकाळची वचपाची आनी लोकल्स ह्या गांवचो आनी फाटल्यान बाजार आहा ह्या बस स्टँड आहा सगळे लोक ह्या लोकलचो लांब वाट पट्ट म्हूण लोक येवदां वचपाची ही वाट ते तांकां त्रास पट म्हूण हेमी दत्तराज बाबा सुशांतान बाबान दोगांनी एक इनिशिएटीव घेतलो मेळपाक लागून कॉन्ट्रॅक्टराक त्या टायमार कॉन्ट्रॅक्टर आसली पूण ते सांग ती नाच जाली जे टायमार ते गेले चोवपाक त्या टायमार नाच जाली आतां हांव बोना इतली भिवपाची कित्याक गरज ती तुमचो सारक्या वेळार भिवपाची रिपोर्ट न्हू तुमी पास जाय फकत एकूच मागणी तेमची कितें जाल्लें ह्याच जाग्यार ही फाट आसा लोकांची त्या गांवच्या लोकांची पांयवाट ही मातशें बांदून दिवची बरी स्वस्तायेन म्हळ्यार आतां चोवपाक गेले जाल्यार ह्या करपेन आसा बरे भाशेन त्याच खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा जे त्रास काडला पयलीं सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब सुशांताक तशें बाब दत्तराजाक तर तेमी इतली इनिशिएटीव घेतले लोकांचे सामन लोकांचे बारीक लोकांचो लोक चलोन वचपाचे ही गरज आशिल्ली ह्या जाग्यार ही वाट खरेंच ही वाट चोवपा नासली ज्या टायमार आमी येयल्ले त्या टायमार ही वाट आखी उस्पुळली आनी आखी उदक भरलें खरेंच काळजाक दूख भोगताली त्या टायमार आमी म्हणटाले चिंत्ताले लोक कितको येतलो भुरगीं कितको पास जाताले आनी आज चोवपाक गेले जाल्यार देवा कृपेन जाल्ली आसा तेच खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा